सर येवकार तुमकां. काल पर्वरीम बीजेपी मंडल संजीव नायक जे तुमचें नांव आसा तेजेर कंप्लेंट फायल केलेली आसा. हेजेर तुमचें मत कितें आसा? नमस्कार, हांव संजीव नायक. हांवें काल म्हाज्या एका फ्रेंडान म्हाका फोन करून सांगलें की बाबा रे, तुजेर पर्वरीचें मंडल पर्वरी पुलीस स्टेशनार वचून कंप्लेंट केला. हांवें तें कांय पळोवंक ना. तशें म्हाका सांगलां बाबा अमकें अमकें उलयल्या, अमकें अमकें हें केलां. आनी तांच्यांनी म्हटलां की हांवें तांच्या आमदाराची म्हणजे BJP पर्वरी आमदाराची बदनामी केल्या आनी हांव कितें तरी जातीचेर उलयता म्हणून. पयले सुवातेर हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदतां, हांव गोमंतक भंडारी समाजाचो प्रेसिडेंट आसा. आमी OBC लोक. आमी आमची चळवळ, आमचे डिमांड्स सरकारा कडेन मागत आसता. आमी 100 रोस्टर जो प्रोग्राम आसा तोवूय आमकां मान्य करून घेवपाचो आसा. आमकां कोटा इन कोटा घेवपाचें आसा. पूण म्हाका एकंदरीत कालचें जे कंप्लेंट आसा पळय ते पॉलिटिकल मोटिवेटेड आसा. आमदाराक प्रश्न करप हो आमचो हक्क आसा. आमचे वाटेन जे स्वदेश दर्शन 2 हो तेजो प्रोजेक्ट येता, तेजो टेंडर जाला, तेजी वर्क ऑर्डर जाल्या आनी आमचो आमदार बिंदासपणे सांगता आमकां पिशान काडून की तेजें कांयच जावंक ना, पेपर ड्रॉइंग सुद्दां तयार जावंक ना. त्याच प्रोजेक्टाचे फाल्यां पोमोरफॉय स्प्रिंगाचें इनॉग्रेशनूय तेणें प्रिंट केलां. आनी जे भुरगे जे आमचे गांवचे जे कोण म्हाजेर उलयल्या, म्हाका सांगलां कोणे उलयल्या पळय, ते आमचे भुरगे. आमी SC ST OBC ह्या लेवलाचे सगळे भुरगे. तिंकां कांय समजना, तिंकां तेणें मुद्दम सांगोन म्हाजेर उलोवपाक धाडल्या अशें दिसता. आनी तेका जाय आमचे भितर दोगांय भितर आमी तेजे कार्यकर्ते अशें तो चित्ता आनी आमचे भितर जावची दुस्पट जावची. पूण म्हाका कोणेंय इन्स्टिगेट केलो आमच्या भावाचेर, आमच्या भयणीचेर, हांव कंप्लेंट करचो ना. म्हाका सांगताले कोण, आरे कंप्लेंट कर, पळय तुका धमकी दिल्या. ही सगळी चाल आसा. आपल्या वयलें संकट दुसऱ्याचेर घालप आनी आपूण मजा करप. आमी शेकड्या वर्सां आमी OBC ST SC लोक ह्या उच्च शिकलेल्या लोकां कडल्यान मार खायत आसात. हांव जाणा आमच्या भावांक काय म्हाजेर उलयल्या तिंकाय आयज म्हाजें उलोवप बरें लागचें ना. पूण थोड्या दिसांनी तेवूय रियलायज जातलें की तेंकाय कोण तरी यूज करतलो म्हणून. कित्याक म्हाजें आनी तांचें कांयच वायटपण ना. तेंचो बड्डे येयलो हांव तांकां वीश करता, तेंचें कितें बरें जालें हांव तांकां वीश करता आनी तेवूय म्हाका वीश करता. अशें कांय ना की म्हाजें आनी ते कोण काल उलयल्या तेंचें आमचें कांय ना. ते आमचेच भाव. आनी हें डायवर्शन आमच्या आमदारान करचें न्हू. फोकस करचो. आमकां उदक ना हांगा, ते लायट ना, रस्ते पळय आमचे पाड पडल्या, ते सामकें कर. आनी हांगासर 1.5 लाख लोकांक हाडपाचो जो तुजो विचार आसा तो सोडून दी. आमकां नाका जाल्यार तुका कित्याक जाय तें? लोकांक नाका तें. आमचे हांगासर खजान लँड सेफ करया, आमचे बायोडायवर्सिटी, आमचे इकोसिस्टम, आमची मरीन लायफ आसा, आमचे न्हंयो आसा, आमच्यो पोंयो आसा, आमची शेतां आसा, आमचे दोंगर आसा. आमी हे आमच्या जाणट्यांनी आमकां राखून दवरले ते राखपाक करता. आनी हो प्रश्न तुका केलो जाल्यार तुजी स्वतावणूक जाता. तशें जाल्यार हांव परत हो प्रश्न करतलो, परत तुका सांगतलो, आमचे स्वयं राख, आमची शेतां राख, आमचे दोंगर राख, आमच्यो न्हंयो राख. हें तर ऑफेन्स जाल्यार हें ऑफेन्स हांव परत करतलो. सर तेंच्यांनी म्हटलां की तुमी खंय पर्वरीच्या आमदाराक खंय एक क्रिटिसायज करता खंय. कितें प्रकरण कितें म्हणून आनी कित्याक करता म्हणून तुमी अशें ते म्हणटा? क्रिटिसायज हें आमदाराक करप हें आमची कर्तव्य आसा, ड्युटी आसा. क्वेश्चनिंग करप तांकां तर दिसता ते क्रिटिसायज म्हणून. हांवें तुका तेंच सांगलें. हांवें ताका सांगलें हो जो स्वदेश दर्शन प्रोजेक्ट आसा तो आमच्या गांवांत नाका. आमकां हांगा 1.5 लाख लोक येयलो जाल्यार आमकां हांगाच्यान पर्वरी वचपाक नाका जातलें. आमच्या गांवचे सदांच आतांच आमकां लायट सामकी आसना, उदक आमकां 1 वर 1.5 वर येता. 1.5 लाख लोक येयलो जाल्यार ते उदक पाणी खंयचें यूज करतले? हांगाचेच करतले. तांकां संडास बांदलो, टॉयलेट बांदले जाल्यार टॉयलेटाची सिपेजच्यान आमच्यो न्हंयो पिड्यार जातल्यो. जसो हांगाचो क्रीक आसा पळय, सांतिनेज क्रीक, कांय उदक जाला पळय, तशें हें आमचें पयचें उदक नश्ट जातलें.
आमचे हांगा सावकां जाता, लोटस जाता, आमच्या शेतांनी कोंगे येता, सांगटा चडटा, ते सगळे नश्ट जातले. ते नाका. आमचे गांवचे लायफ शेकड्यान वर्सां हांगा सांबाळून दवरलेलें आसा, तें सांबाळूंक जाय. तेंच मागता तेजे कडेन हांव. आनी तें मागलो जाल्यार तेजी स्वतावणूक जाता, जाल्यार तेणें आमदारकी सोडप. तूं आमचे कडेन पांय पडून येयल्लो, आपल्याक एक चान्स दी, आपूण सेवा करूंक येयला, आपूण उदरगत करतलो, तुमची आमची सेवा करतलो. सेवा करता जाल्यार लोकांक जाय तसली सेवा कर. आणि सर दुसरें म्हणजे काल जे प्रकरण पोरोरी पुलीस स्टेशनार घडलें, तुमच्या अगेन्स्ट कंप्लेंट फायल केली, तुमी बीन अशें कितें कंप्लेंट बीन फायल करपाचे बीन विचार आहा तुमचे? हांवें तें कंप्लेंट कितें आहा तें पळोवंक ना. म्हाजो एडवोकेटान तें RTIन मागलां, आतां दिलें जाल्यार खबर ना, घेवन गेला. ते पयलें कंप्लेनान कंटेंट कितें आसा तें पळोवंक जाय. सी, वी लीव इन अ डेमोक्रेसी, आय लीव इन अ डेमोक्रेसी. म्हाका आर्टिकल 19(1) गिव मी द लिबर्टी टू फ्रीडम ऑफ स्पीच. म्हाज्यान उलोवं येता आनी बरोवं येता. म्हाका लायफ टू लीव, आर्टिकल 21. इक्वेलिटी, आर्टिकल 14-15. हे सगळे संविधानान दिल्ले अधिकार आसा. आनी हांव म्हजो अधिकारान तर उरला. हांवें अनपार्लमेंटरी वर्ड खंय यूज करूंक ना, अनकॉन्स्टिट्युशनल वर्ड खंय यूज करूंक ना. हांव शिकलेलो आसा, म्हाकाय खबर आसा की म्हाजी मर्यादा कितली आसा ती. काल कोण तरी म्हणटालो हें बघ, आमच्या आमेले गुंडा म्हटलो संजय नायकान, रोहन खंवटे गुंडा. हांवें हे खंयच उच्चार काडूंक ना. रोहन खंवटे गुंडा म्हणून म्हाकाय खबर आसा म्हाजी मर्यादा. पूण ते कोणें काडल्या? जेन्ना ते मामरे म्हणून तिंचो BJPचो स्पोक्सपर्सनाक जेन्ना ह्याच रोहन खंवटेन हातीक धरून हात चिड्डिलो, तेन्ना एक्स टनावडे, एक्स प्रेजिडेंट, तेणें म्हटलेलें आमी सगळ्यांनी आयकलां की तुजी गुंडागिरी हांगा सोंपची ना, आमी तुजी गुंडागिरी खपून घेवची ना म्हणून. तेन्ना प्रेस घेवन हांवें म्हणूंक ना, तें कोणें म्हटलां पळय तेणें विचार करचो हेचेर. ओके, थँक्यू सर.